मुझे घराणे देवा तुझी सेवा करतले। मुझे नाम प्रिया हांव कारकुळदान येवचे। हांव पयले फादर मुल्ला संत शिकोवन आसली नर्सिंग मुझे त्या टायमार हांव देवाक चड लागीं आसलें। आमकां म्हणल्यार डेली मास वचूंक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटाली आनी हर एक हप्त्या एडोरेशन आसतलें। आनी आमचे 1 year थंय काम करून जाल्या उपरांत म्हाका बॉम्बे वचूंक थंय रिलायन्स हॉस्पिटलान म्हाका काम मेळ्ळें। थंय हॉस्पिटलान बॉम्बे लायफ म्हणल्यार आमी स्पिरिच्युअल ग्रोथ आतां मस्त आमी पयस गेल्या। हप्ता एक पाटी आमकां मिसा वचूंक मेळटा न्ही, जाता जाल्यार ट्यूजडे आमकां 9 आसता सांत अंतोनीचे, तशें आमी फ्रेंड्सा वांगडा थंय वयताले मिसा। मागीर डिस्ट्रॅक्शन्स चड आसतले, मागीर ड्युटी इतलें हॅक्टीक आसतलें की डेली मिसा वचूंक की आमकां हें नातलें। मागीर दीस चड जाताना आमी कुमसारी आमकां जावंक जावना। हांव आतां हांगा येवन 1.5 वर्सां उपरांत हांव कुमसार जावचें। आनी हांव म्हज्या फ्रेंडा वांगडा टॅम्पलाकी गेली आनी म्हाका हांगा आयल्या उपरांत कळ्ळें की ती म्हजी चूक जाली म्हणून। तशें हांगा कुमसार जाली आनी हांव एक निश्चय केलो की टॅम्पलाक वचना आनी जाता तितलें हांव मिसा परतून पाटी वचूंक हांव हें करता निश्चय केलो। म्हजें नांव प्रिसिल्ला आगेरा, हांव कारकोळ पिरगजीचें। आतां हांव कुवेट आसा। हांव पयल्या सुवातेर जेजूक अर्घां दिता। म्हाका विक्टराक आनी प्रियाक हांगासर रितीर करूंक जेजून फावो केल्लें। तशेंच म्हज्या भयणीक सेलिनाक आनी म्हज्या नंडेक स्टेला मार्टिसाकी तांकांय आपोवन हाडूंक जेजून कुमो केल्ल्याक धन्यवाद देवाक हांव अर्घां दितां। ह्या रितीरेंत म्हाका जेजूचो चड आनी चड वळख जाली आनी जेजूत एक वाट आनी सत बापा लागीं वचूंक म्हणलें सत कळीत जालें। म्हजें नांव मेटिल्डा सुनीता लोबो। हांव कारकोळ सान लोरेस फिरगरचे तावन आयल्यां। रेतीरेन म्हाका जाल्लो अनुभव, म्हजी पयली रेतीर 5 दिसांची। 1 दिसाची रेतीर कॉयर आनी पुराव हांगा येतालीं, पूण ह्यो 5 दिसांचो रेतीर जेजू सांगाता एक ओर्तो अनुभव म्हाका। दुखेस्त काळजान हांव आयिल्लीं, इल्लेशें बेजाराय आसली। म्हजी एक ल्हानशी एक साक सांगूंक हांव आशेतां। 2008 इसवी म्हाका मिसकॅरेज जाल्लें दुबयंत। मागीर हांव म्हजी भलायकी कंप्लिटली डावन जाल्ली, म्हाका काम करूंकूच जायनातलें। माथ्यारांनी पुरा फोड आयिल्ले आनी म्हजे IBS म्हळ्यार एक वखद नातली पिडा जावंक आसली, ते स्ट्रेसा वरवीं आयिल्ली म्हाका हांगा आयिल्ल्या उपरांत हांव 2008 MSc करूंक सेंट एन्स कॉलेजीन जॉयन जाली। हांगाच रावताली हांव भाड्याचें घर करून। ते दाडा हांवें ह्या रेतीर मंदिराक येताना हांगाच म्हाका मेळ्ळें, इतलो संतोश भोगलो। म्हजी मम्मी मस्त मागण्याची जावन आसली, सो सदांय हांगा येतलें आमी रेतीर मंदिराक आनी हांगा ती सक्रामेंता मुखार बसून मागणें करतलें। पयले फावटी म्हाका एग्जाम बरोवंक जावन नातली। हांव एग्जाम अर्द्यार सोडून हांव उठोवन वेतालीं। मागीर हांव हांगा येवन इल्लेशें आयुर्वेदीक ट्रिटमेंट हांवें काण गेल्लें, पूण जाल्यार कांयच फायदो पडोवं नातलें। सदांय सकाळीं हांव मिसाक वेतालीं आनी रिडिंगाक आनी येतालीं। सो ताजे उपरांत म्हजे IBS सिंड्रम कंप्लिटली गूण जालां। ताजे उपरांत फायनल एग्जामा दीस जाल्लें म्हज्या जिणवेन जाल्लें। हांगाच फायनल एग्जाम बरोवन आसली। म्हज्या न्हवऱ्याक थंय तो हुशार नातलो, ताका एक्स्ट्रा पल्मनरी TB जाल्ली। डॉक्टरान म्हाका फोन करतना हांवें डायरेक्टली उलयलें हांव डॉक्टरा कडेन। तो म्हणलो ही इज नॉट इन अ पोजिशन टू ट्रॅवल, हीज लेफ्ट लंग इज ऑलरेडी कोलॅप्स्ड। म्हाका खालें करचें म्हणून कळोना। फादर सिप्रियान आसलें हांगा, हांवें फोन करून सांगलें पाद्रबा कडेन आनी म्हाका कळीत आसले कडेन सगळ्यांनी हांवें प्रेयराक सांगलें तो वेंटिलेटरार वचनातल्यार पुरो। 3 वरां रातीर ताका एडमीट केलो ताज्या बॉसांनी पुरा व्हरून। म्हजो भाव काजीन भाव आशिल्लो तांणी पुरा व्हरून एडमीट केलो। म्हाका तात्त दीस फायनल एग्जाम हांव हांगा पॅक करून फादर मुल्लास आमकां सेंटर आशिल्लें। एग्जामाच्या हॉलांत बसून हांवें कालें बरयलां म्हाकाच गुर्तुना, कित्याक म्हळ्यार ताका टॅपिंग करूं नातलें। सकाळीं मुसोर येवन एका डॉक्टरान ताका हात घालूं नातलो, गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांत आहलो। म्हजो काजीन भाव ओद्दाडतालो कोणा कडेन वचून हांव मागूं, कोणा कडेन इसारूं म्हणून। तो येस जालो, मागीर ताका एक नर्स वळखीचें मेळ्ळें। दनपाराच्या 3 वरार ताका टॅप केलो, तो वेंटिलेटरार वचूं ना। मागीर इमिडिएटली ताका तांणी गांवाक धाडलो, आमी ट्रिटमेंट केलें।
ब्रेस्तारा दीस सांजेर म्हाका तारीख उडासना तुमकां उडास आसूंक पुरो फ्लायट क्रश जाल्लें शनिवारा दीस ब्रेस्तारा दीस सांजेर हांवें ताका एअरपोर्टांत पीक केलें हांवें ताका शुक्रार असो एक दीस शनिवारा सकाळीं आमी डॉक्टर लागीं वचूंक रेडी जाता तसले हांगा चंदन शाळेंत हांव रावतलीं म्हाका फोन आयलें दुबयचें फ्लायट क्रश जालां हे म्हाका उडासाक आयलें ह्या रेतीर टायमार हांव कित्या दुखेस्त काळजांत आयिल्लीं म्हाका एक कितेंगी म्हाका एक बोगलें इतलो व्हडलो अजाप केल्लो जेजू म्हजो मोग करता म्हाका काकूळ ताणें ऑलरेडी दाखयल्या आनी हांवें खंत करची कांयच गरज ना. नेक्स्ट रेडी कोण म्हजें नांव गेविन डिसोजा म्हणून हांव जावळेतावन आयला हांव म्हज्या मामी वांगडा आयला. म्हज्या मम्मीन म्हाका रेतीर घेवंक खुशी नासलें एक्चुली म्हज्या मम्मीन म्हाका व्हड नाडलें म्हणून सांगीत हांगा येवचे पयलें म्हाका रेतीर मस्त डिफरंट आयडिया आसली एक्चुली कित्याक म्हळ्यार एका टायमार हांव देवाक मस्त लागीं आसलो हर एक दीस मिसाक सुखान आसतना एवरी डे हर एक दीस हांव येतालो मिसाक पूण मागीर कालें जालें देवातान पयस म्हणलें इतलो पयस पावलो की देवाच्या मोस्टली हांव सुकलो दिसता देवाच्या रेडार आता हांव मिस जालो म्हणून दिसता. परत्यान कितें जालें की म्हळ्यार हांव दुसऱ्या देवाचे विशयान रिसर्च करूंक स्टार्ट जालें नॉट ओन्ली अबावट क्रिश्चन गॉड जनरली देव कोण हे सोदूंक एक म्हणजे जर्नी सुरू केली हांवें क्रिश्चन गॉडाक म्हणजे जनरल जावन देव कोण कशें रचला ही इतले मिस्ट्रीज आसा म्हाका कशें जीव आसा हांव खंयच्यान आयला हांव मेल्या उपरांत कशें येता ह्या विशयान बरोवन हांवें एक बूकय बरयलो तरी म्हाका तितले क्रिश्चनिटी विशयांत तितलें डिवोशन नासलें म्हाका गॉड वेर डिवोशन आसा पूण हांव ल्हानपणी हांव जेजूचो केदाळे आदार करता जेजून सांगले टिचिंग्स हर एक म्हाका बाय हार्ट जाला वाचून हांव केदाळे सांगता आसता मम्मेक आनी ह्याच्या टिचिंगा विशयांत पूण म्हाका प्रेज एंड वर्शीप तितलें एक्चुली लायक जायना हांव गोतून कितले जाण ऑब्जर्व केला म्हणून हांव निसंग जाल्यार एक फावटी प्रेज लॉर्ड म्हणून एक फावटी हालेलुया म्हणून हांवें म्हाका तें लायक जायना म्हाका जेजून सांगल्या बरी तुमकां मागणें करतना तुमी दार दंपून मौनान मागणें करा थंय गुपीत जालो बाप तुमकां आयकता हांव सांगलां हांव आतांय तेंत पादी येता म्हाका प्रेज एंड वर्शिपांत तितलें हें ना पूण रेतीर आयकून म्हाका इनर हिलींग पाद्रापान कितें सांगलें तें म्हाका म्हजो हेल्प जालें तशेंच फादर इवानान सांगलें सगळ्यांनी सांगलें एक बरें एक्सपिरियन्स जालें खंडीत जावन नेक्स्ट टायम रेतीर गेल्यार खंडीत जावन येता पूण गोतू ना प्रेज एंड वर्शिपाक देव म्हाका केदाळ दोळे ओपन करता पूण म्हाका एक फील जाता म्हळ्यार म्हाका फे करूंक नाका आहलें कित्याक म्हळ्यार बेश्टें प्रेज लॉर्ड हालेलुया म्हणयत म्हणूंक जायना म्हणनी पूण पळया देवच केदाळ सांगता म्हज्या काळजांत केदाळ येता हांव त्याच दीस म्हणटा. थँक्यू. एक मनीस 10th फ्लोरार तावन पडल्यार सकयल चिंतया 10व्या माळयेर तावन तो सकयल पडटा ताका कुमोवंक जायचे जाल्यार ताणें कितें करीचें ताणें बोब मारीचें कशें बोब मारता हेल्प हेल्प म्हणटा गी अशें हेल्प हेल्प म्हळ्यार जायना हेल्प त्या वेळार ताणें बोब घालिना जाल्यार जायना देखून हांवें इतलेंच म्हणचें आमी देवाक आज अर्गां दिवंक शिकल्यार ती घडी तुज्या जिवितांत येतना तुका अर्गां दिवंक जातलें ना जाल्यार जायना. स्टार्ट प्रेजिंग गॉड. तुज्या जिवितांत आसली घडी येन उजो म्हूण मागा पण आयली जाल्यार इफ यू नो हाव टू कॉल युअर गॉड देवाक अर्गां दिवंक तूं शिकलाय जातलें. देखून हांवें देवाक इतलेंच म्हणचें देवा ती घडी येवची गरज न्ही पूण तुजेर हांव पाती येता तुका पळयता आनी अर्गां दिता. देखून देवाक तो कोण म्हूण वळखोन तो कितें करूंक शकता म्हणलें वळखोन अर्गां दिया. स्टार्ट प्रेजिंग गॉड. म्हजें नांव रिना डिसोजा हांव बिद्रांत तावन आयल्या. एक्चुली म्हाका आतां 1 month रजा तशें हांव रेतीर एक म्हूण आयलीं हेचें नाका गेम सांगून चिंतून आयलीं पूण जाल्यार मागीर कशेंपणी हेचें सांगून मागीर कशें येवन हांगा येवन पावलें. एक्चुली हांव म्हजे खातीर येवना म्हज्या पप्पा खातीर पप्पाची भलायकी बरी ना तशें ताचे खातीर मागोवंक म्हूण हांगा आयिल्लें पूण मागता ताचे खातीर तर मागतलें पूण देवान तर म्हाकांत देवान बरें केलें सगळी म्हजी पिडा ताणें गूण केल्या आनी
देवाक जावन अर्गान योगलाक आनी देव म्हाका जेजू म्हाका रतीर येतालो सांगून आसलो तसो तालो आयकतालो. एका भयणीक तुजी गरज आसा, ताणें खंयचें एक वायट केलां ताका वचून सांग म्हणून. आनी हांवें निर्धार घेतला ताका वचून हांव सांगता आनी तें बरें जातलें म्हूण हांव चिंता. आनी तशेंच एका मनशाक तूं ताका बक्षणाची गरज आसा, ताणें कुमसार जाय तशें जाल्यार ताचे सगळें प्रॉब्लेम सॉल्व जाता म्हूण जिजून म्हज्या मतीन घालें. आनी तशेंच हांव करता आनी ताचे बळेगी पाटी येतली म्हूण हांव पातयेतां. आनी ह्या मागण्यांत ह्या रतीरेंत म्हाका जेजूचो लागशिल्ल्यान अनुभव जालो. जेजू म्हजे कडेन उलयतालो, म्हजे सुरक्षीत आसा म्हूण म्हाका बगतालें. आनी तशेंच हर एका म्हज्या मागण्यांत जेजूचें रगत मागत जाय, हर एका म्हज्या कामांत जेजूचें रगत मागीत जाय. तसलो अनुभव म्हाका ह्या रतीरेन जालो. आनी तशेंच हर एक हांवें करतना, हर एक हांवें मागतना भावार्थान करीजे. तशें जाल्यार देव तुका खंडीत दिता म्हणलें पातयेनी देवान म्हाका दिल्या. देवाक जावं अर्गान योगला. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव मॅक्सिम. हांव आनेगुड्डे पिरगे. हांव प्रस्तुत बॅरिनान काम करता आसा. बॅरिनान आतां जस्ट येवन एक हप्तो जालो मात्र. हांव बॅरिनान लागींच आमची फिरगज आसा जाल्यार हांव एकदम आळसी. मिसा येवचें नाका म्हूण. फ्रायडे एक सुटी मेळटा आमकां कंपनीक. फ्रायडे फ्रेंड्स बरोबर ओट्टू जावचे, बोटली ओट्टू करच्यो आनी ड्रिंक्स करचे हें हॅबीट आसलें. 2 years कंटिन्युअस करताले आमी. 2 years अशें एक अनुभव जालो. अशें बरें न्ही म्हणून हांगा फोन केले भयणीक अशें कदाळ करता कालें करचें. भयणीक हांगाची अशी सांगली आनी हांगाचो नंबर सांगलो आनी कॉल केलो आनी बॅरेन जावन तूं बूक केलें. येवच्या पयलीं एका हप्त्या पयलीं बूक केलो. मागीर बूक करता आयले आमी आनी देवाची वळख कळ्ळी. कितें देव कितें कोण परत समजलें आनी जेजू कोण म्हूण कळ्ळें. आनी पळयतात म्हणजे आमचे मदें कितें काम तें कळ्ळें. आनी इगर्ज माता म्हळ्यार कितें बक्षणा विशयांत कळ्ळें. आनी आमचे फॅमिलीन आमी करेक्ट ना. आमी इल्लें बक्षणा विशयांत इल्लें प्रॉब्लेम आसा आनी मोग कशें करचें त्या विशयांनी आनी शांती समाधाना विशयान कितें कशें रावचें ताचें आमकां अनुभव कळ्ळो. देवाक अर्गां. आनी म्हजो निर्णय ह्या रेतीरे उपरांत सदां मिसाक वचून आनी म्हजें ड्रिंक्स सोडूंक हांव प्रयत्न करतां. आनी मिसाक वचनातलो आनी मुखार मिसाक वचून म्हज्या कुटुंबांत बऱ्यान रावता. हांव आनी मुझे घराणे देवा तुजी सेवा करतले. जॉर्दनचे अवतडी जॉर्दनचे पलतडी खंयसर हांव आसल्यारी खंयसर हांव गेल्यारी देवा तुका सदां घालतें जातलें. देवा तुका सदां घालतें जातलें.